जाणीव आसा की आमच्या गोंयांत जाता म्हणून. कारण कोणी भुरग्यांक मारपा जाय जाल्यार हांगा हाडून मारता, कोणी भुरग्यांक सोडपा जाय जाल्यार हांगा हाडून सोडटा, कोणी भुरग्यांक इलिगली एडॉप्शन करता, भुरग्यांक हांगाच्यान ट्रॅफिक करतात, गोंयच्यान भायर व्हरतात पोसपाक कित्याकूय तरी. आमी नोकरो ती पोसतात काय तांचे बॉडी पार्ट्स वापरतात ते. म्हणटकीर आज खंय तरी एक शॉक बसला की असल्यो गोश्टी आमच्या गोंयांत जातात कित्याक. चड करून हे पळय अंडर कन्स्ट्रक्शन बिल्डींग आसा ही फर्स्ट टायम न्हय. एकदां रेप हांगा बी जाल्ली आमचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला फाटल्यान कन्स्ट्रक्शन चलता तेन्ना. भुरग्यांचो बलात्कार करप आनी ताका मारून उडोवप ही इतली वायट गोश्ट घडपाकूच शकना गोंयांत. आनी आमचे सारके लोक आसा रावतात थंय, ती भुरगीं भारताची भुरगीं, आमची भुरगीं, तांचे भितर आनी आमच्या भितर कांय फरक ना. काय कितें आमी उठतलीं फक्त आमच्या पांयाक तेंकतलींच तें. हांवें परत परत ज्या वेळार असल्यो गोश्टी जातात त्या वेळार परत हांवें सदांच सरकाराक दाखोवन दिलां की लेबर डिपार्टमेंट आसता ना त्यांनी चॅक करपा जाय की हावजींग पळय दितात कन्स्ट्रक्शन लेबराक ते तेंचे बायलांक आनी भुरग्यांक सेफ आसा काय कितें हें चॅक जावपा जाय. दुसरें म्हणजे तांची कांय डिविजन नासता, तीन डब्यांची तांकां घरां बांदून दितात, ताका लॅच नासता, कोणूय भितर सरपाक शकता. ते आवयन त्या भुरग्याच्या आवयन सांगलां तशी पयली रातीक पिवन तिका हात लायलो इनएप्रोप्रिएटली. आतां तांकां आवाज ना कारण ती दुसऱ्या गांवांत आसा. म्हणटरीच असल्यो गोश्टी जायत्यो आमी आनी ते पळय कितले एक धाडून गोश्ट जाली ती. त्या भुरग्याचो अत्याचार जालो, बलात्कार जालो, ताका आनी मारून उडयलो. कितलें सफर जालां आसतलें तें भुरगें. आनी तें कोडो तो अजून फुलपाचो आशिल्लो. असले एक्सपिरियन्स ताका कोणूय दिवचें नाका आशिल्लें. हांव कौतूक करतां आमचे वास्को पुलीस DYSP PI आनी चड करून आमकां आमचे बरें नशीब म्हणजे आमकां एक सुप्रिंटेंडंट ऑफ पुलीस बायल आसा. तिची सेन्सिटिविटी बी इतली आसा की ती सामकी भुरग्यांक आनी बायलांचेर कितें जाल्यार किंवा मनशाचेर कितेंय जाल्यार ती टॉलरेट करची ना. ती तिचो करियरच असो आसा. पूण हांव कौतूक करतां सगळ्या लोकांचेर ज्यांनी हे फॅमिलीक ती कंट्रोल केली. हें बेर करपाक इतली वायट घटना तांचे कडेन जाल्या. आनी आमी चिंतचें न्ही की आमी बिल्डिंगेंत रावतात बरे बिल्डिंगेंत आनी ती ते हटांत रावतात तेंचे भितर आनी आमचे भितर कांय फरक ना. अशें जावपा दिवपा जायना. चड करून भुरगीं म्हणटा ती देशाची गिरेस्तार, ती ल्हान आसतना फाडून उडोवपाची ना. हाका कडक शिक्षा जावची. कोण कोण पळय तितून इनवॉल्व आसा कोणूय बी इन्क्लुडींग एजंट, इन्क्लुडींग कॉन्ट्रॅक्टर, कसले लोकांक हाडटा तुमी. तुमकां तुमी पयशे करपाक दिता तो बिल्डराक ताका. म्हजें म्हणणी सरकारा कडेन हांव विनंती करतां की हाचेर जाता तितलें कडक एक्शन जावचें. तुमकां आतां गोंय आतां सॉफ्ट कॅपिटल जालां अशें वायोलेशना खातीर पूण तुमकां कित्याक दिसता? म्हणपाक सुद्दां वायट दिसता कारण 31 वर्सां हांव तेंच काम करतां आनी आज काल दिसता की ऑनलायन प्रेडेटर्स रिस्पॉन्सिबल काय पयशेकार रिस्पॉन्सिबल काय कोण रिस्पॉन्सिबल काय आमचे लॉ किपर्स रिस्पॉन्सिबल की तांची भंय ना कोणाकूय ना जाल्यार असल्यो गोश्टी जावपाकूच जायना हांगा. आनी सॉफ्ट कॅपिटल जाला कित्याक कोणाकूय आमी जशें पयलें सांगलां तशें कोणाकूय जर वायट घटना करपा जाय कोणाची ते हांगा येवन कित्याक करतात. इतली कॅपेसिटी कशी आसता तांकां. इलिगल कामां करपाची कॅपेसिटी खंयच्यान येता. आनी दुसरें म्हणजे आज विचार करपाचो वेळ आयला की आमची बेरिंग कॅपेसिटी पॉप्युलेशनाची कॅपेसिटी ऑफ पॉप्युलेशनाची आनी हे इन्क्रीज पॉप्युलेशन जाता तें लायट वॉटर सगळ्यो सोयो उरतल्यो काय कितें
काय फ्रस्ट्रेशनान कसल्यो गोश्टी मागीर जायत रावतल्यो सगळ्यो स्प्रेड जातल्यो. पहिले म्हणटा ते आमी कंडेम करता वॉट इज हॅपनिंग इन गोवा. I honestly feel, and I've been saying about it, that I feel that Goa is not more safe for girls and women. You know, BJPचा नाराज आशिल्लो की बेटी पढाओ बेटी बचाओ, बट आय थिंक समवेअर they have तांचे हें हालिल्लें आसा. Law and order has collapsed in the state of Goa, at least I can say. Or maybe the criminals feel that Goa is the best place to do crimes and get away. Now I'm saying this because now yesterday early morning I got the news that on Friday काल की खंय तरी न्यू वाडे आमचे वास्को जे आसा थंय तर कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर खंय एक 5 वर्साची चली खंय हिका रेप करून खंय स्ट्रँग्युलेट करून मारिल्ले. जेन्ना आवय बापायन ते पळयलें तेका खंय चिकाली हॉस्पिटलान व्हेतकीर तांकां डॉक्टरान सांगलें खंय त्या फ्रोत येतालो तोंडांतल्यान नाकांतल्यान आनी शी इज डेड म्हणून. आनी मागीर एग्जामीन केल्यार खंय सांगलें खंय शी वॉज सेक्शुअली एब्यूज, तिजे रेप जाल्लो आसा and the body was sent to district hospital in Margao wherein it was confirmed that was a rape and it was a murder. Now if you go to see फाटले कितलेच दिसा जाले आमी पळयता आसतलीं not only rapes, abduction, kidnapping, murders are taking place and that also on minors. Worst part is like फाटल्या दिसांनी पळयलें आसतलें गांधी मार्केटांत एक चलो मेळ्ळो. मागीर आमचे मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर एक मायनर चली कोणें सोडून गेल्लो. आतांच हालींच लास्ट मंथ वी हॅव सीन दॅट वी हर्ड दॅट एक आवयन आपलेच ओन चलयेक बोर्दा खंय तरी डस्टबिनांत खंय तरी भायल्यान उडयल्लें. डोंट गो फार, इवन दॅट कांदोलीम केस, दॅट CEO ऑफ अ व्हेरी मल्टीनॅशनल कंपनी, शी किल्ड अ ओन सन, आपलेच चलयाक मारलें. तर म्हाका तरी दिसता की दीस इज हॅपनिंग इन मोस्टली गोवा बिकॉज दे फील दॅट गोवा इज नॉट मिन्स गोवा यू कॅन कमीट एनी क्रायम एंड गेट अवे. एज आय हॅव सेड दॅट बिकॉज लॉ एंड ऑर्डर इज कोलॅप्स्ड. हाजेर खंय तरी म्हाका दिसता खंय तरी शिक्षा म्हणजे पनिशमेंट जावपा जाय. एज फार एज आय नो, if a minor of less than 16 years commits a rape, a rape is committed on that minor, भुरग्याचेर समज, तर खंय तरी not less than 20 years imprisonment जावपाक जाय. I feel now it is a rape and a murder. रेप केलें त्या मायनराचे 5 वर्सां भुरग्याचें मर्डर केला, देन खंय तरी कॅपिटल पनिशमेंट जावपा जाय. कॅपिटल पनिशमेंट मिन्स हँग टू डेथ ऑर डेथ शूड बी द पनिशमेंट, or otherwise it is not less than 20 years of imprisonment with some fine. But here आमकां वायट दिसता की आमचे स्पेशली गोंयांत आयज खंय तरी रिजल्ट्स येना जाल्यार कोणें कमीट केले असले क्रायम आमची धाकटी भुरगीं सोंपल्ल्या, आवय बापायच्या आंगार काटे येवपाल्ल्या. कित्याक आमची भुरगीं कितली तरी स्कुलाक वतात, पेरंट्स आर वर्किंग, कांयच कळना भुरग्यांक स्कुलाक धाडटात आमी, बसीन वतात, कोण चलून वतात, मागीर ट्युशनाक वचपाचें आसता. एक टायम आशिल्लो जेन्ना आमी धाकली आशिल्ली दॅट गोवा वॉज सेफ, वी कूड कीप आवर डोर्स एंड विंडोज ओपन एंड स्लीप, बट टुडे नो. आनी स्पेशली आतां हे दिसता ते भाशेन एक कन्स्ट्रक्शन सायटाचेर जाल्ली आसा गजाल, म्हाका दिसता ही खंयची तरी मायग्रंट आसा. बरें मायग्रंट आसा जाल्यार गव्हर्मेंटान कितें केलां आमकां तें कळपा जाय. पंचायत बॉडी ऑर पुलीस स्टेशनाक थंय व्हरून व्हेरिफिकेशन केल्लें आसा जाल्यार हे मायग्रंट्साचेर जे कोण गोंयांत येतात भायले तांचे जावं ते मेड्स म्हूण येवं, ते कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर काम करपा येवं, खंयचेंय काम करपा येवं, तांचें व्हेरिफिकेशन जावपा जाय. आनी हांव मागतां की सरकारान आनी पुलिसान, वास्को पुलिसान ही क्रॅक करपाकूच जाता तितली बेगीन, आनी खंय तरी पनिशमेंट म्हणटा ती सिरियसनस आसपा जाय. आनी खंय तरी दिसपा लागला की गोवाचो CM जो आसा प्रमोद सावंत, हू इज ऑल्सो द होम मिनिस्टर, दॅट यू आर टेकिंग इट व्हेरी लायटली. म्हाका दिसता हे जे क्रायम्स जावपाले, एट्रोसिटीज जावपाल्या भुरग्यांचेर बायलांचेर, आनी जेन्ना तुमी तुमचोच नारो घेवन म्हणटात की बेटी पढाओ बेटी बढाओ बेटी पढाओ, खंय तरी फेल जाल्लो आसा तुमचो नारो. आनी लोकांनी दिसपा लागला, बायलांकनी चड करून आउटसायडर्स फील दॅट गोवा इज द बेस्ट प्लेस टू कमीट क्रायम्स एंड गेट अवे. आय अंडरस्टँड दॅट SP Sunita Sawant जी आसा SP, शी इज हँडलिंग दीस केस. आय एम जस्ट प्लिडिंग टू सुनीता बाय दॅट सी जाता तितले बेगीन क्रॅक डावन करचें, व्हेरिफिकेशन केला जे पळोवचें ते सायटीचेर जे काम करताले, आनी कोण तो क्रिमिनल जे 5 वर्सां भुरग्याचेर रेप करून ताका जित्ते मारता, इतलो कोण हाटलस त्या मनशाक धरचो, ताका एरेस्ट करचो, आनी जाता तितले बेगीन ताजे सेक्शन लावन ताका भितर उडोवचो, नाल्यार कॅपिटल सेंटन्स दिवन एक खंय तरी लोकांकनी हें दिवपा जाय कितें की दॅट देर इज समथींग कॉल्ड लॉ म्हणून, जस्टीस मेळपा जाय म्हणून त्या आवय बापायनी. इतलेंच हांव अपेक्षा करतां. आनी सुनीता बाय, आय कॅन अंडरस्टँड दॅट यू ऑल आर kept on the job, that is election around the corner, so you all are put on different fields, on different jobs. It's not only about SP Sunita, I am telling all the police officers that you all are first supposed to be amche rakshak.
सो तुमी पयली आमची रक्षा करा, आमच्या भुरग्याची रक्षा करून हांव मागतां आनी जाता तितले बेगीन क्रॅक करची केस so that an example is set rest of the country that Goa is not a soft target for you all to come and commit crime and get away. The rape and murder of this 5-year-old needs to be condemned very strongly, and more than just condemnation, we demand strong action against the perpetrator. The point over here is that we see that the action from the state is very slow in prevention work. There is no fear of the law, and so openly these acts are committed. The message that is going out is, well, these things happen, and that is the kind of response that we get. Recently we had a case where a drunk father came and beat up the child, young girl. The matter went to the police station. Until date, the father or this accused has not been arrested. The mother had injuries, was taken to the hospital. Now, when no action is taken, timely action is taken, then the message that goes to the people is that fine, I can do and get away with it, and more people get emboldened to do these crimes. पळय कितें आसा न्ही, आमी पयलीं पासून सरकाराक सांगत आसा की गोंयांत लोक मर्डर करतात आनी रेप करतात, हें प्रकरण पळय आसा न्ही दिसान दीस वाडिल्लें आसा. आनी आमकां आतां लोक कॉमेंट्स मारतात की गोवा में जाने का, रेप करने का, मर्डर करने का, बाकी आने का, कुछ कारवाई नाही म्हणून. असले जातकूच न्ही मनाक मातशें खंय तरी खटकता. एक 5 वर्साच्या भुरग्यांक कामगार लोक आपली इच्छा पूर्ण करपाक एक ल्हान भुरग्याकच तेजो टार्गेट करपाक लागलो. खरें म्हणून जाल्यार वेळीच तेजेर कारवाय जावपाक जाय. त्या कॉन्ट्रॅक्टरान अशा लोकांक जेन्ना कामाक हाडटा तेन्ना त्या लोकांक पयलीं पासून अशी स्ट्रीक वॉर्निंग दिवंक जाय. लास्ट टायमार हांवें अशें म्हटलेलें की अशा हे जे कामगार लोक आसा जे बायलां पासून पयस आसा तांकां लागून एक बाजार जावपाची गरज आसा म्हणून. खरें म्हणून जाल्यार न्ही आज जर बाजार खंय तरी आसलेलो जाल्यार हें अशें कितें जावचें नासलेलें. लोकांक अशे बारीक भुरग्यांक आज रेप करता. आज ते कामगाराचे भुरगे आसा, फाल्यां ते आमच्या घरा पर्यंत पावपाक वेळ लागचो ना म्हणून हेजेर न्हू खरें म्हणून जाल्यार बरी कारवाय जावंक जाय. गोंयांत तुमी पळयलां फोगाट म्हणून हें जालो, ताका हांगा हाडले ड्रग्स बी पयलें तिजो खून जालो. दुसरी गजाल हांगासर हेजे म्हणजे डावरीचे हें आसले त्या बायलांक हांगासर घेवन येतात, हांगा मर्डर करतात वयता. अशें हांगा ल्हान भुरग्यांक हांगा रेप जाता. वास्को आमच्या 2007 कडेन एक रेप जाल्लो ल्हान चेडवाक, ते एक दुखदायी गजाल. आनी कितले तरी अशीं चेडवां अशीं व्हडली बी आसा ती लजेक लागून फुडें सराना. पुलीस स्टेशनार वचत जाल्यार तांकां तो सपोर्ट मेळना का कितें अशें आमकां दिसता. आमचे कडेन कोण तरी म्हणजे NGO कडेन जावं सोशल वर्करां कडेन कोण अशें रेप जालो म्हणून येत जाल्यार ती रोखडे रजिस्टर जाताय बी आनी लस धरनासतना आमी तांकां कावन्सिलींग केल्या उपरांत तें बरें जाता. पूण आज पळयल्यार तुमी एक खरेंच वायट दिसता की गोंय एक फक्त मर्डर आनी रेप करपाक सारकेच कॉमेंट्स उरतले का कितें. सरकार हेजेर कांयच दखल घेवचो ना का कितें. दुख्ख दिसता सरकारान हेजेर वेळीच आपलें फक्त इलेक्शन आनी व्हडली भाटां खावप, कोमलुतांतल्यान खावप, हें खावप तें करप आनी आपले ओपोजिशन आहा तांकां काबार करप हेंच सरकाराचें काम का कितें अशें दिसता. पूण आमचे लोकांक लागून रिक्वेस्ट आहा अशें केन्ना जेन्ना कामगार बी अशें हाडटात न्ही कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन म्हजें रिक्वेस्ट आहा की जे कामगार तुमी हाडटा तांकां कितें खरें म्हणून जाल्यार वेळी ताकीद दिया. तेंचे सगळे पेपर म्हणजे ID कार्ड, ते लोक हांगा रावता जाल्यार पुलीस फॉर्म हे सगळें भरून दवरपाचें चड गरजेचें आसा. जेणे करून पुलिसाकूय बी ताका सपोर्ट मेळटलो की रोखडे सगळें काम करपाक. आतां ते चेडवाक रेप जालो, मर्डर जाल्यार आवयन आवाज काडलो म्हणून, ना जाल्यार त्या भुरग्याक समज खंय तरी व्हरून पुल्लेलें आनी कांयच ना आवय बावडी मिसींग म्हणून बोवाळ मारतली आशिल्ली. वेल एंड गूड, बरी तेज्या आवयक ताकद दिवं देवान की एक भुरगें अशें जावप म्हटल्यार जेका जळटा ताका तें कळटा. लोक फक्त काकूट करून रावतले पण सरकारान हेजेर खंय तरी दखल घेवपाची, बरेपणान दखल घेवपाची गरज आसा.